Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. अर्गाम बापा, अर्गाम पुता, अर्गाम पवित्र ह्या घडये तुमकां सर्वांकी देवाचें उतार नियाळ करूंक स्वागत करता. जेजू आमच्या सांगात आसा. तोच आमचो संतोषाक कारण जावन आसा. दुसरें कितेंय जायचें म्हणून आमकां बोगाना. जेजू आमच्या सांगात आसतना कितें बोधन करचें, कितेंय बोधन करूंक ना, कितें सांगूंक आसा कितेंच ना. सर्गांत बोधन आसा गी, सर्गार प्रेज एंड वर्शीप आसा गी, सर्गार प्रेयर मिटींग आसा गी, कितेंच ना. जेजू आमच्या सांगात आसतना बोधन करीचें म्हणून बोगाना, पूण बोधन करीचें कित्याक म्हळ्यार जेजू सांगाता नासतना जायतीं जाणां आसात. बेजार जावंक न्ही, अंडर एस्टिमेट करूंक न्ही. बगर परिस्थिती तशी आसा. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आत्मीक रितीन मरण अनुभव करून जायते जण आसात. आत्म्यांत मरण अनुभव करून जियेतलीं जायतीं क्रिस्तांवां आसात. देवाचें हजारपण अनुभव करूंक जायनासतना जियोवचीं जायतीं क्रिस्तांवां आसात. सगळ्यांनी 7 जाणां जावन ताच्या हजारपणांत येचें, हर एकल्यांनी त्याच्या प्रेझन्साक येचें, जेजू क्रिस्ताच्या प्रेझन्साक येचें. तवळ बोधन करची गरज ना. पाऊल सांगता जेजू क्रिस्ता पासो तो जिवचेंच म्हाका लाभ जावन आसा, मोरचेंय म्हाका लाभच जावन आसा म्हणटा. हांगासर हांवें आसचें तुमचे खातीर मात्र ताच्या की मेल्यारी हांवें बापाक मुखामुखी पळोवयेत म्हणून सांगता. आतां कश्ट काडन बावाडटाना हांवें जेजूक पळयचें, पूण हो संवसार सोडल्या उपरांत मुखामुखी डायरेक्ट हांवें जेजू क्रिस्ताक पळोवयेत. पूण हांवें हांगासर रावचें गरजेचें जावन आसा. पूण तुमी कुड्डे जाल्ल्या वरवीं थोड्यांचें पुणी थंयसर दोळे उक्ते जावं दिता म्हणून हांगासर रावचें लाभच म्हणून हांव भोगता म्हाका म्हणटा. हांवें पळोवचें बरीच तुमी जेजू क्रिस्ताक पळयचें म्हणून थंयसर सांव पावल सांगून थोडे दीस सांव पावल आसलो. तशेंच हांगासर हांवेंय तेंच सांगचें, मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव आनी तूं सगळ्यांनी जेजू क्रिस्ताक पळयचें. हांवें मात्र न्ही, केवल बावाडटा मुखांत मात्र न्ही, बगर मुखामुखी जेजू क्रिस्ताक आमकां पळोवंक जायचें. तशें हांवें आनी तुवें मात्र जेजू क्रिस्ताक पळयल्यार पुरो गी, सगळ्यांनी जेजू क्रिस्ताक पळयचें. जेजू क्रिस्ताक पळोवंक साध्य जायचें जाल्यार पयलें ह्या भुमींत बावाडटा मुखांत्र जेजू क्रिस्ताक पळोवंक जायचें. ह्या बावाडटा मुखांत्र जेजू क्रिस्ताक पळोवंक जाल्यार मात्र फेस टू फेस जेजू क्रिस्ताक मुखामुखी पळोवंक साध्य जाता. विदाउट सीइंग जीसस बाय फेथ हियर ऑन अर्थ यू कॅनॉट सी जीसस फेस टू फेस अबाव इन हेवन. ह्या भुमींत बावाडटा मुखांत्र जेजू क्रिस्ताक आमी पळोवनूच जियोंक साध्य जायना जाल्यार भावा भयणी, सर्गार ताका मुखामुखी पळोवंक जायना. तें भाग आमकां मेळना. देखून हांवें कितें करीचें तर? हांवें कितें करीचें म्हळ्यार ह्या भुमींत जियेत आसतना आमी सर्वांनी बावाडटाक येचें. वी मस्ट कम टू द फेथ. बावाडटाक आमी येचें. कित्याक बावाडटाक आमी येचें म्हळ्यार वी वॉन्ट टू सी हिम फेस टू फेस. जेजू क्रिस्ताक मुखामुखी म्हाका पळोवंक जाय. एक दीस आमी ताका मुखामुखी, अशेंत मुखामुखी आमकां पळोवंक साध्य जायचें. हर एका नव्यान जल्मल्ल्या हर एकल्याकी, नव्यान जल्मल्ल्याक मात्र आत्मीक रितीन जल्म घेतलेल्या एका व्यक्ती थंय ताच्या काळजांत आसची एक आशा खंयची म्हळ्यार आय वॉन्ट टू सी द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट फेस टू फेस म्हणटा. म्हाका जेजू क्रिस्ताक मुखामुखी पळोवंक जाय. म्हाका जेजू क्रिस्ताक मुखामुखी पळोवंक जाय म्हणली आशा ताच्या काळजांत आसता. असली आशा आसता. आतां हांवें सांगून तसली आशा तुमच्या काळजांत येवंक जायना. तसले एक थॉट तुमच्या मायंडांत येवंक पुरो, पूण तुज्या काळजांत आशा उपजोवंक म्हाका जायना. काळजांत आशा उपजोवंक एकल्याक मात्र साध्य, तें पवित्र आत्म्याक मात्र साध्य. ओन्ली होली स्पिरीट कॅन ब्रिंग डिझायर इन टू युअर हार्ट टू सी जीसस फेस टू फेस. आय वॉन्ट टू सी जीसस फेस टू फेस. जेजू क्रिस्ताक म्हाका मुखामुखी पळोवंक जाय.
कोण ते डिझायर हाडटा, कोण ते प्रेरण हाडटा, पवित्रोत्म मात्र आमकां तें आशा उत्पन्न करता. आलोचन तुमच्या मतीक हांवें घालयत, तुमी जेजू क्रिस्ताक मुखामुखी पळयतल्यात असलें थॉट आलोचन तुमच्या मायंडाक हांवें घालयत, पूण कितेंच प्रयोजन ना. एक 1% प्रेजन जावंक पुरो, एक थॉट तुमी थंयसर मतीन दवरून वर्कआउट केल्यार खंडीत जावन एक ना एक दीस पवित्र ओथम्या मुखांतर तुमच्या काळजांत ती आशा येवची साध्यता आसा. तें भाग जावन आसा. देखूनच तुमच्या मायंडाक घालचें खंयचेंय थॉट तें व्यर्थ न्हय म्हणून हांव पातयेतां. वॉट एवर स्पिरिच्युअल थॉट्स you are receiving through the message, through the proclamation of the gospel, nothing is vain. खंयचेंय व्यर्थ न्हय. हर एक खंडीत जावन एक ना एक दीस तें आमकां न्हीज जावन नवो जल्म, नव्या रितीचें बदलावण आमकां हाडटा. देखून आमी उडासाक दवरिचें नवो जल्म, नव्यान जल्मचें. जर तर आमी नवो जल्म घेवंक ना जाल्यार, यू आर नॉट बॉर्न अगेन जाल्यार, तुमी नव्यान जल्मून जाल्यार, जल्मानातलीं क्रिस्तांवां जाल्यार तुमच्या काळजाची आशा कितें जावन आसता. तुमच्या काळजाची आशा एकच जावन आसता. कितें जावन आसता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक कडेन आमी मागणें करीचें. कित्याक मागणें करीचें? कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या हर एका उद्देशा पासत, ह्या संवसाराच्या हर एक संबंध जाल्ल्या ह्या संवसाराच्या जिविताच्या संबंधाक तसलो उद्देश आमचे आसतात. आनी थोडी कॅरिझमॅटीक थंयसर रिट्रीटाक, प्रेयर ग्रुपाक सेरवाल्ल्यान जायतीं जाणां आसतात. तांच्या मायंडांत थंयसर हीं उतरां आयकून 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 संवसाराचो उद्देशी आसता, सर्गीचो उद्देशी आसता, आत्मीक उद्देशी आसता, भौतीक उद्देशी आसता. पूण नीज जावन पवित्रत्म्या मुखांतर बॉर्न अगेन जाला जाल्यार एक व्यक्ती आनी आत्मीक रितीन एक सॅंक्टिफायड लायफ, पवित्रपणाचें जिवीत, वेरी इम्पॉर्टंट, मस्त गरजेचें एक सेपरेटेड लायफ, विंगड जाल्लें जिवीत म्हण येता सॅंक्टिफिकेशन लायफ, पवित्रपणाचें जिवीत कोण जियेतात न्ही तांची आशा, तांची मागणी सर्गींचे विशयी मात्र संबंध जाल्ले जातात, आत्मीक मात्र विशय जावन आसतात. तुमची मागणी, तुमची आशा कितें जावन आसा? आमी खंय वंचनाक वळख जाल्या म्हळ्यार कॅरिझमॅटिकांत आसून, कॅरिझमॅटीक प्रेयर ग्रुपाक सेरवून आमी वंचनाक वळख जाल्या खंयच्या रितीन म्हळ्यार हांगासर संपूर्ण रितीन भौतीक रितीन आमकां मागूंक बेन दिसता, गिल्ट आमकां फील जाता. फॉर एग्जाम्पल आमी पळयल्यार सोम्या म्हाका एक रीण फारीक जावं दी, विग्गी काजार जावं दी, विग्गी म्हाका एक भुरगें जावं दी, बरें एक भलायकी म्हाका मेळून दी, हर एक म्हजीं कामां यशस्वी जावं दीत. हें सगळें सदांय तें सांगूंक आमकां गिल्ट भोगता. देखून आमी कितें करता म्हळ्यार म्हजीं भुरगीं पवित्रत्म्या बरी जावं दीत, देवाची जाणवाय तांकां येवं दी, देवाचो मोग ताचे भितर येवं दी, आमच्या घरांत कुटुंबांत हर एकलीं रक्षणाक येवं दीत. तेंत सांगूंक जायना. पूण आनी एक मायंड सांगता रक्षण मात्र पुरो गी, तुका जेवण नाका गी, जेवण नाका गी, परिक्षेन पास जावचें नाका गी, थंयसर घर बांदचें नाका गी, हें सकट जायचें गी नाका. देखून तेंय आमी करता, हेंय आमी करता, बॅलन्स्ड आमी मागणी करता. हें कॅरिझमॅटिकाचें डिसेप्शन जावन आसा. कॅरिझमॅटिकांत एक व्हडलें एक वंचन हें जावन आसा. मामुली रितीन कॅरिझमॅटीक नातल्लीं थंयसर संडे क्रिश्चन आसात, तीं कॅन्डलां पेटोवन कितें सकट जाय तें मागून येतात. तें आनी एक व्हडलें वंचन जावन आसा. पूण हें दोनी वंचनांतावन भायर आयिल्लीं तींच जावन आसात नीज भागी. कित्याक म्हळ्यार तुमी खंडीत जावन देवाच्या महिमे खातीर जियोवची जावन आसतात. उरलीं देवाच्या महिमे खातीर जियेचें म्हण आशा आसा ब्रदर वा सिस्टर म्हणून सांगून आमी सांगता तोंडांत, पूण आमी जियेना. थंय हांगासर इल्लेशें स्तुती आराधन थंयसर प्रार्थना तें सकट काणीक दिवचें तें सकट आमी करता, पूण आमकां देवा खातीर जियोंक साध्य जायना. कारण कितें म्हळ्यार फर्स्ट रिजन कितें म्हळ्यार
सारक्या रितीन नव्यान तुमी जल्मोनांत हें फर्स्ट रिजन जावन आसा. सेकंड रिजन हें जावन आसा, नेक्स्ट स्टेप इमिडिएट स्टेप कितें जावन आसा म्हळ्यार सेपरेशन, म्हळ्यार सॅंक्टिफिकेशन, पवित्रपणाचें जिवीत, सेपरेटेड जिवीत, बदलाक थंयसर विंगड रावचें तें जिवीत. जर तर नव्यान जल्मुनी आमी थंयसर त्या पाळण्यांत आसची, थंयसर क्रिस्तांवां जाता ते पाळण्यांत एक भुरग्याक कम्फर्टेबल जावन आसता. नव्यान जल्मात पूण जाल्यारय थंयसर संवसाराच्या पाळण्यांत आमी थंयसर न्हिदून आसता. जायत्या ह्या कुडीच्या थंयसर सैंबाच्या त्या पाळण्यांत आमी थंयसर दोलून आसता. आमकां दोलोवचें कोणें म्हळ्यार थंयसर कॅरिझमॅटिकाचे प्रॉफिट्स, कॅरिझमॅटीक बोधक, ते पुरा आमकां बरें करून त्या पाळण्यांत दोलयतात. ह्या संवसाराचें थंयसर आशा म्हणची, थंयसर भौतीक आशा म्हणल्या त्या एका पाळण्यांत आमकां बऱ्या रितीन दोलोवन आसतात. तुमची सकड समस्यांक जे देवून येता म्हणून आमकां दोलयतात. तवळ आमी काले म्हणटा हालेलुया आमेन म्हणून आमी सांगून थंयसर ताळयो पेट्टा. तुमच्या कश्टांनी देव देवून येता म्हणून सांगतना आमी कितें करता, आनेकलो येवन थंयसर दोलयता. आनेकलो दोळे दाखोवन सांगता आमकां कळटा देव का सांगता, देव तुजें नांव सांगता म्हणून सांगता. ओके, तुमचो एड्रेस सांगता म्हणून सांगतात, फोन नंबर सांगता म्हणटात. देखून तुका देव थंयसर आशिर्वादीत करता. ताका भारी खुशी जाता. तुजें एड्रेस, फोन नंबर, नांव सांगले वरवीं, कोणेंय सांगले वरवीं तुका कितें लाभ जालो? लाभ एकच, तुका भारी खुशी जाली. आत्म्या कितें म्हणी लाभ आसा गी, कितेंच लाभ ना. आयच्या दिसार जायते प्रॉफिट्स, प्रवादी म्हणून आपोवचे, हर एकले असलेंत एड्रेस, फोन नंबर सांगचे, घरचें नांव, बापायचें नांव, थंयसर डेट ऑफ बर्थ, हें सकट सांगून आसात. तुमच्या घरांत कितले बागलां आसात, कितलीं जनालां आसात हें सांगचीं आसात. हें सकट तुमकां गोत आसा. तुमच्या घरांत कितले जनालां आसात, बागलां आसात म्हणून तुमकां गोतू ना गी? हांवें सांगिचें की ना, गोत आसा आमकां. देखून ह्या सगळ्या संगतींनी देव थंयसर महिमा भोगता गी, वा सांगलेलो महिमा जोडता गी? हो हो, थंयसर करेक्ट डोर सांगलां, करेक्ट जनालां सांगल्यात, फोन नंबर सांगलां, करेक्ट रितीन सांगलां, कार नंबरय सांगलां. कार नंबर सांगले वरवीं थंयसर काराचें एक्सिडेंट जायनासतना बचाव जावं खंयची म्हणी उपाव आसा गी? हें सकट पाळण्यांत धरून दोलोवचें जावन आसा. थोडीं नव्यान जल्माल्लीं असल्या त्या पाळण्यांत आसल्यार थंयसर दोलोवनूच आसतात. आमकां भारी खुशी जाता. आमी ताळयो पेटता, आमेन म्हणटा आनी देवाक अर्घां दिवन थंयसर ताळयो पेटून बसता. खंयच्याय रितीचें आत्मीक वाडावळ आमचें तें आसना. आनी पाळण्याकच येनातलीं जायतीं जाणां आसात. आत्मीक रितीन नव्यान जल्मानातलीं जायतीं जाणां आसात. तांकां खंय दवरल्यारय, थंय पाळण्यांत दवरल्यारय, थंयसर समाधीन दवरल्यारय, खंय दवरल्यार एकच. थंयसर मेल्ल्या एका भुरग्याक थंयसर समाधीन दवरल्यारय एकच, मॉर्चरीन दवरल्यार एकच, समाधीन दवरल्यारय एकच. कसलें डिफरन्स आसा गी? काही डिफरन्स ना. तसलींच जायतीं क्रिस्तांवां आसात. आत्मीक रितीन जल्म जोडिनातलीं जायतीं क्रिस्तांवां आसात, ह्या संवसारांत आसात. इंत मेजॉरिटी आसात. आमी चर्च इगर्जिकेची जायते मेजॉरिटी कोण आसात म्हळ्यार जायतीं जाणां आत्मीक रितीन नव्यान जल्म जोडिनातलीं जावन आसात. तांकां कितें मुख्य जावन आसा, कितें पयलें उद्देश तांचो कितें म्हळ्यार तांचें लायफूच तांकां मुख्य जावन आसा. तांचें लायफूच तांकां गरजेचें म्हणून बगता. तांकां तांचें फ्युचर गरजेचें, तांकां तांचें भुरगीं थंयसर गरजेचीं जावन आसात. तांचें भुरग्यांचें फ्युचर तांकां गरजेचें जावन आसा. खंय गरजेचें? ह्या संवसारांत आमी बऱ्या रितीन जियेचें, आमच्या भुरग्यांनी ह्या संवसारांत बऱ्या रितीन जियेचें, आमच्या कुटुंबांत आसचीं एकल्यांनी समाधानेन ह्या संवसारांत जियेचें. कोणाक? संडे क्रिश्चनाक. आत्म्यांत नव्यान जल्मांतल्या हर एका क्रिस्तावाक एंत गरजेचें जाता. दुसरें कितें तांकां जाय जाता म्हळ्यार
तांकां तांचे संप्रदायत मुख्य जावन येतात, गरजेचे जावन येतात. तांचे आचार विचार तेच तांकां गरजेचे म्हणून जाता. तांचे थंयसर मागणी, तांचे धर्म, तांच्यो भासो, तांचे पद्दती पुरा तांकां गरजेच्यो म्हणून भोगता तांकां. पूण नव्यान जल्मल्या उपरांत असल्या एका सपरेशनाक येताना आत्मीक रितीन नव्यान जल्मल्ल्या एका बावार्थ्याक, देवाच्या भुरग्याक एक मुख्य जावन आसता, गरजेचें जावन आसता. ताच्या लायफांत एकच गरजेचें, जेजू मात्र गरजेचो जाता. ओन्ली जीजस, जेजू क्रिस्त मात्र गरजेचो, दुसरें खंयचें ना. हालेलुया. तुमच्या जिवितांत खंयचें गरजेचें म्हणून हांव विचारिना. सगळे आमी हात वयर उबारता देखून आमी कोणें विचारचें नाका. देखून तुमचे हात तुमचे कडेन दवरा. कितें सांगून आसा तें आमकां अर्थ जावन त्या प्रकार हांवें प्रतिक्रिया दाखयचे. हांव खंय आसा आज नव्यान जल्मल्यांगी, वा थंयसर मोड्या बरी थंय पाळण्यांत आसांगी, भुरगें जावन पाळण्यांत आसांगी, वा वाडलेल्या एका युवका युवती बरी एक बापा खातीर, जेजू क्रिस्ता खातीर कितें करना सांगी. आमी चिंतून पळोवया. देवाची खुशी कितें म्हळ्यार हर एकल्या भुरग्यांनी, हर एकल्यांनी, प्रति एकल्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या त्या परिपूर्णतेच्या मट्टाक हर एकल्यांनी येजें. एवरी वन मस्ट कम टू द मॅच्युरिटी ऑफ क्रायस्ट जीजस. जेजू क्रिस्ताच्या त्या परिपूर्णतेक येचें, संपूर्ण रितीन ताचे बरी जायचे. त्या परिपूर्णतेक आमी येचे, जेजू क्रिस्ता बरी जायचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आमी आसले बरीच त्याच रितीन त्या पाळण्यांत रावचे म्हणून देवाची खुशी न्ही. धाकट्या भुरग्यांनी आशा करची कितें, थंयसर ल्हान भुरग्यान थंयसर पाळणें दोलयचें आनी हांवें तूं थंयसर खेळून रावचें म्हणून आशा. ताका कितेंच करूंक जायना. डॉक्टर जायचे, इंजिनियरींग जायचें जाल्यार, इस्कालाक वचचें जाल्यार, कितेंय करीचें जाल्यार पाळणें सोडून ताणें येचें. खंय मुशेर त्या पाळण्यांत आमी आसता गी कम्फर्टेबल जावन आसता आमी. as long as you are in a comfortable zone, even though you are born again, you cannot work for the glory of the Father. You cannot be a disciple of Jesus Christ. खंय मुशेर तूं थंयसर पाळण्यांत आसच्या थंय एक बाळशाच्या रिती थावन आत्मीक रितीन जल्मून थंयच रावताय गे, थंय आसच्या मुशेर आमी बापाक महिमा हाडूंक जावंकूच जायना. जेजू क्रिस्त असो शीस जावंक साध्यच ना. इगर्जेक येवेत की खंडीत येवेत, कॅन्डल पेटयत गी कॅन्डल पेटयवेत, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आनी सकड म्हणयत गी, बायबल वाचयत गी तेंय करयेत, काणीक दिवयत गी काणीक दिवयेत, रिट्रीटाक वचयत गी रिट्रीटाक वचयत, प्रेयर ग्रुपांत रावयत गी प्रेयर ग्रुपांत रावयत, जीजस द लिवींग वर्ड मिनिस्ट्रींत सेर्वयत गी तांतूय रावयत गी तांतूय रावयत, थंय सिंगींग करयत, हालेलुया म्हणयत, जेवयत गी जेवयत, सकड करयत. पूण कितेंय केल्यार त्या पाळण्यांत आमी आसा, पाळण्यांत हर एक फिडींग जावनूच आसता, सप्लाय येवनूच आसता. पूण केदाळाय आवय बापायक उपयोग जायना. सर्गींत आसच्या बापाक जेजू क्रिस्ताक उपयोग जायना जाल्यार म्हज्या आत्मीक जिणी, आत्म्यान जल्मनी व्यर्थ जावन आसा. आत्मीक जल्म जोडणी आमी व्यर्थ जावन आसा. आत्मीक रितीन जल्मांतल्याचें कितेंच सांगूंक ना, कितेंच ना सांगूंक. तांकां एकच आसचें, एकच एक, यू नीड टू बॉर्न अगेन. निकोदेमाक सांगलें बरी, तूं नव्यान जल्माचें म्हूण सांगता, तितलेंच सांगीत, तितलेंच आसचें. आतां हें सांगूंक पाळण्यांत आसलेल्यांक सांगूंक मस्त विशय आसात. पाळण्यांत नातल्ल्यांक एकच एक विशय, तुमी पाळण्याक येजे म्हळ्यार तुमी आत्मीक रितीन जीव जोडीचे, जल्म जोडीचे. आत्मीक रितीन जल्मल्या उपरांत आत्मीक रितीन ह्या एका सपरेट लायफांत तुमी आमी जियेतना, ह्या सँक्टिफिकेशन पवित्रपणाच्या लायफांत आमी व्यत्यस्त आसतना आमच्या काळजांत येवची आलोचन, सर्गींची आलोचन जावन आसता. सस्नीक जिविताच्या विशयांत
आजची आलोचन जाता. आमची मागणी सर्गींच्या राजाक संबंध जाल्ली मागणी जातात. आमच्या जिविताचो उद्देश सर्गींच्या राजाक हांवें सर्वजे सर्गींच्या राजाच्या थंयसर उद्देश दवरून आसता आमचें जिवीत. पूण कॅरिझमॅटीक ग्रूप म्हणल्यार त्या एका पाळण्यांत आमी आसल्यार खंडीत जावन भावा भयणी तेंय आसता हेंय आसता. चवचव बाता बरी थंयसर दोनी मिक्स जावन आसता. दोनी आसता. थंयसर गॉडी आसता, थंयसर तिक्षेय आसता. दोनी मिक्स जावन आमी केल्ल्या बरी जाता. पूण आत्मीक रितीन तुज्या आत्म्याक कितेंच बेनिफीट जायना, तुज्या आत्म्याक कितेंच बेनिफीट जायना. आमी सांगता आसतना जायत्या जाणांक तुमकां कश्ट जावंक पुरो, थंयसर क्वेश्चन येवंक पुरो, तर आमी आमच्या गरजां पासत मागोंक नजोगी, आमकां ही गरज आसा ती गरज आसा म्हणून सांगूंक पुरो. जेजू क्रिस्त कितें आमकां सांगता, तुमची गरज कितें म्हणून सर्गींचो बाप तुमी इसारच्या पयलेंच की तुमी तोंड उक्तें करन सकाळी सांजेर इसारच्या पयलेंच तुज्या बापाक कळीत आसा. आमच्यो गरजो कितें म्हणून आमी इसारच्या पयलेंच बापाक म्हज्या बापाक कळीत आसा, सर्गींच्या बापाक कळीत आसा. तर आमी इसार नजोगी, इसारी जेगी इसार नजोगी. इसारी जेगी इसार नजोगी म्हणून मागणें करी जेगी कर नजो म्हणलें सवाल आमकां येवंक पुरो. खंडीत जावन आमी उपकार वांटोनी आमकां काल एक नवें एक घर दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां, फाल्यां एक नवें घर दिवच्या खातीर तुका अर्गां. तशें गी लास्टफूल प्रेयर तें जावन आसा. तेंत मागणें न्ही गे आमचें. आमी मागता आदल्या वर्सा खंयचीय थंयसर पिडाय येनासतना, कोरोना वायरस येनासतना, कितेंच कश्ट नासतना तुवें आदल्या वर्सा आमकां चलयलाय देखून तुका अर्गां. मुखल्या वर्साय तूं तशेंच चलयताय देखून तुका अर्गां. खंयचें मागणें आमचें. हे सकड आमी पाळण्यांत आसतल्या बालशांनी करचें मागणें जावन आसा. हांगा खंय आत्मीक रितीन वाडावळ आयल्या, खंय आत्मीक रितीचें सर्गींचें थंयसर विशय आयले. आदल्या हप्त्यान तुवें अद्भुत रितीन तुवें चलयलें, जेवण दिलें, एक्सिडेंट जायनातले बरी तुवें थंयसर सांबाळलें. म्हजो पांय मोडाचो आसलो थंयसर तुवें राखलें. थंयसर जेवण नासल्या वेळार म्हाका जेवण कोणें गी हाडिल्लें. आस्पत्रेंत एडमीट जातना थंयसर डॉक्टरान सांगलें थंयसर हांव मरता म्हणून, पूण कोणें घेवन प्रार्थना करन हांव थंयसर वांचली म्हणून आमी सांगता. मुखल्या थंयसर हप्त्यान ती तूं आमकां चलयताय देखून तुका अर्गां. आमची मागणी खंय पाळण्यांत. फाटल्या दिसांनी बापा शुभ वार्ता करूंक, प्रसार करूंक उक्तें केल्ल्या बागलां खातीर तुका अर्गां. आत्मीक सतां तुवें कळीत केल्ल्या खातीर तुका अर्गां. तुजी सेवा करूंक दिल्ल्या अवकाशा पासून तुका अर्गां. मुखल्या दिसांनी आमी तेंच पळोवन तुका अर्गां दिता हांव बापा म्हणून मात्र सांगूंक जाल्यार तुमी पाळण्यांत भायर आयल्यात म्हणून अर्थ. तें आमी सांगता कित्याक म्हळ्यार जिजस द लिवींग वर्ड मिनिस्ट्रींत आमी आसा न्ही. मस्त उतरां आमकां गोत आसात. उतरां आयकून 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 वाक्याचे उतराचे थंयसर आधारीत आमी प्रेयर करता. वर्ड ऑफ गॉड बेस्ड प्रेयर्स आमी करता. प्लस आमी कितें करता ताचे सांगाता प्लस म्हजो घोव, म्हजी बायल, म्हजें थंयसर भुरगीं, हेल्थ, वेल्थ, घर, थंयसर आमचें एज्युकेशन, ताचे प्लस शुभ वार्ता, सासनीक जिवीत पुरो आसता. प्रॉब्लेम ना न्ही कितें तवळ तशें मागल्यार प्रॉब्लेम ना. गिल्ट फिलींग ना, भेना, कितेंच ना. ताकाय मागणें जालें, हाकाय मागणें जालें. खंयचें एक ड्रामाय देवाच्या मुखार चलना. खंयचेंय चलना. आमी खंयच्या कितें थंयसर अर्गां दिवं नजोगी तशें सांगू ना. आमी अर्गां दिवचे खंयच्या विशयाचेर. आमी खंय पळोवन आसा गोता गी, आमी सेकेल मात्र पळोवन आसा. आमी सेकेल पळोवन आसा.
पूण बायबल आमकां सांगता आमी वयर पळयचे म्हणून. वयर पळयतना आमकां फाटल्या दिसाचे खंयचे एक्सिडेंट जाल्ले खंय दिसता. वयर पळयतना आमकां आदल्या हप्त्यांत थंयसर जेवण हाडिल्लें खंय दिसता. वयर पळयतना आमकां ICUचें खंय दिसता. नवे मोबायल फोन मेळ्ळे, कार मेळ्ळें, थंयसर काजार जाल्लें, भुरगें जाल्लें खंय दिसता. खंयचें दिसना. जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, थंय काजारी जायना, थंयसर काजार करनी दिनात, थंय घर बांदिनात, तें खंयचेंय ना थंय. तर आमी खंय पळोवन आसा. चिंतून पळोवया आमी खंय पळोवन आसा. कितलीं जाणां आसात थंयसर, जायते पुणशेत आसात, जायतीं पुणशेतां आमकां गोत आसा, जायतीं पुणशेतां आमकां थंय हांगा सकड येतात जाणां, मस्तू कडेन येतात. थंय मोत उजवाडून दी सगळ्यांची, देवाच्या जाणवान बरोवन दित. थंयसर वचून थोडे जण थंयसर आमचे थंयसर केस काण जावं पुरो थंयसर तें काणीक घालन, थोड्यांनी कमिशन रितीन आमी कुटुंबा समेत येता, आमी एक खंयचे आमकां एक सायट दिवचें, घर दिवचें, अशें एक आंगवण घालन अन्य जातीची कशी पुणशेताक तांच्या देवाक आराधन करून पुणशेताक गेल्ल्या बरी आमची जायतीं क्रिस्तांवां ह्या रितीच्या पुणशेतांक म्हणल्या तसल्या जाग्यांक वचून कितेंगी पूण मेळटा म्हणून थंय वेतात. अन्य जातीची थंयसर कळीत नासतना उदकांत बुडोवन थंयसर पाताक परिहार जाता म्हणून थंयसर उदकांत बुडोवन येतात तांची ती थंयसर पातयेणी. पूण आमची जाणां कितें करतात म्हळ्यार थंयसर उदकान बुडोवन थंयसर थंय रावून थंयसर मागणें करून खावन पिवून येतात. थंयसर अविश्वास तो जावन आसा. नीज पातयेणी थंयसर ना. हें खंय पळयत येतात तीं सेकील पळोवन आसात. थंयसर पाळण्यांत ती नात ती. आनी आत्मीक जल्म तांणी जोडूना. आत्मीक जल्म जोडिनातल्या एका क्रिस्तांवाक कोणी तो जावं दी, ताचो मायंड एकच जावन आसता भौतीक विशयाचेर. इफ यू आर नॉट बॉर्न अगेन इन द स्पिरीट, your mind is always focused on the things of this world. तूं नव्यान जल्मना जाल्यार तुज्या आत्म्यांत तुजी मोत खंय फोकस जावन आसता म्हळ्यार संवसाराक फोकस जावन आसता, संवसाराच्या विशयाचेर मग्न तूं जावन आसताय. बायबल आमकां सांगता की तसल्या मनशाचें जिवीत देवाक दुस्मान जावन आसा म्हणटा. हें सकट बायबलांत आसची विशय हांव सांगून आसा. हें काडूंक टायम वेता म्हणून थंयसर उतरां काडी नासतना सांगून आसा. पयलीं आमी वाचून आमी रावया. थंयसर कोलेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 3 आमी वाचया. पळया चॅप्टर 3 काडया. आमी काण थंयसर वाचया. चॅप्टर 3 1 तावन आसची उतरां जावन आसात. क्रिस्ता सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर, पळया हांगासर आयकया, इफ यू हॅव बीन रेज्ड विथ क्रायस्ट म्हणटा. जेजू क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात जाल्यार, जेजू क्रिस्त सांगता खंय आमी पुनर्जीवन जाल्या, जिवंत केदाळ जाल्या, बावार्थ दवरून थंयसर थंयसर पवित्र स्नान काण घेतना म्हणटा आसतना कितें ताचो अर्थ, जेजू क्रिस्त सांगता आमी पुनर्जीवन जाल्या म्हणून अर्थ. ओके, जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. खंय गमंदीचे खंय सर्गींच्या वस्तूंच्या वयर. फाटल्या अध्यायांत थंयसर 2:12 थंयसर तो सांगता. ओके ओके पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्त सांगता तुमकां निके पिल्ल्यांत. पळया कोणा सांगता म्हळ्यार क्रिस्त सांगता तुमकां निके पिल्ल्यांत. पवित्र स्नाना वरवीं जेजू क्रिस्त सांगता तुमकां निके पिल्ल्यांत. मात्र न्ही, ताचे सवें तुमकां जिवंती उठयल्यांत. कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवंत उठयलेल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचें थंय हें सगळें घडलां. पळया, पवित्र आत्म्याच्या सक्ते वरवीं तुमकां तुमी बावार्थ दवरले वरवीं, पळया हांगा बरयलां, विश्वासा वरवीं
विश्वास दवरल्यांक मात्र विश्वास दवरनातल्यांक संबंध नान विश्वासा वरवीं तुमकां थंयसर पवित्र स्नानांत तुमकां जेजू क्रिस्ता सांगाता कितें केल्यांत उठयलांत जिवंत उठयलां पळया आमी उठल्या आमकां पवित्र स्नानान कितें केलें जिवंत उठयलां आमकां कोणा सांगत आमकां उठयलें जेजू क्रिस्ता सांगत आमकां उठयलां आमकां उठोवन कितें केलें जेजू क्रिस्त खंय गेलो आतां सर्गाक गेला जेजू क्रिस्ता थंय आमकां उठयल्या उपरांत आमी जेजू क्रिस्ता सांगता खंय गेल्या आमी सर्गाक गेल्या गे आमी तेंच आमचो भावार्थ जावन आसा तोच आमचो भावार्थ आतां देखून आमी कितें करीचे आतां कॉलेजकारांक चॅप्टर 1 थँक यू जीसस चॅप्टर 3 आतां जेजू क्रिस्त सांगता तुमी पुनर्जिवंत जाल्यार पळया 3:1 तुमी पळया जर तर जेजू क्रिस्त सांगता तुमी जिवंत जाल्यार तुमी सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा म्हण सांगता गमन दिया म्हणटा सीक द थिंग्स दॅट हॅव अबाव ऑर इन हेवन संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया म्हणटा तुजें फोकस तें जायजें तुवें सर्गींचे विशय सोदिचे खंय सोदताय सर्गींचे विशय वेलांकणींत वा खंयच्याय डोरनळ्ळींत वा पूण शेतांनी खंयसर मेळना खंय मेळटा खंय म्हळ्यार रिट्रीट सेंटरांनी मेळना पवित्र पुस्तकांत तें मेळटा पवित्र पुस्तकांत मात्र तें मेळटा सर्गींचे विशय सोदिचे जाल्यार पवित्र पुस्तकांत आमी सोदिचे थंय सकड कोण मेळटात थंय सकड कोणाक सकड तुमी सोदून येतात गी ती मेळटीत कोणाक सोदून येतात पळया ते मेळटात पूण जेजू क्रिस्त तुका मेळाचे जाल्यार तुवें खंय सोदिचे वयर सोदिचे सर्गींच्या विशयाचेर गमन दिवचें खंय आसा जेजू क्रिस्त सर्गार आसा जेजूक सोदून हांगासर समाधी आयलो जेजू क्रिस्त समाधीक गेलो देवदूतान कितें केलें देवदूतान सांगलें हांगासर ना जेजू बगर तो पुनर्जीवन जाला गेला तो गलिलियाक गेला म्हूण सांगलें आमी समाधीन सोदून आसा थोडीं जेरुसलेमांत थंयसर जेजूची समाधी आसली समाधीन सोदतात जेजू मेळटा गी जेजू मेळना जेरुसलेमाक वचून थंयसर पयशे खर्च करून जेजूच्या समाधीक वचून थंयसर बसून येयचे तितल्यांत कितें मेळटा तें इल्लें डस्ट मेळटा इल्लें माती मेळात जेजू मेळना थंय जेजू खंय आसा म्हूण सांगता येता तो हांगासर ना तो पुनर्जीवन जावन तुमच्याकी पयलें तो जेजू क्रिस्त खंय गेला गलिलियाक गेला म्हूण सांगलें त्या दीस आज आमी सोदूंक गेल्यार खंय गेला जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जावन थंयसर 50 दिसां उपरांत खंय गेलो जेजू क्रिस्त सर्गार सोडून गेलो आतां इगर्जीन सोदल्यार तर मेळटा गे मेळना पूण शेतांनी मेळटा गे ना मेळना तर खंय मेळून पुरो जेजू क्रिस्त मेळचें सर्गारत सोडचें कशें उतरां मुखांत कित्याक म्हळ्यार हीं उतरां सर्गींची मन्ना जावन आसा दीस वर्ड ऑफ गॉड इज हेवनली मन्ना थंयसर पुर्वजांनी केल्लें तें मन्ना न्ही बगर हें सस्तीक जिविताक व्हरून वचें तीं उतरां जावन आसा दीज आर द वर्ड्स वीच टेक यू टू अबाव हेवन इटर्नल लायफ सस्तीक जिविताक व्हरचें सस्नाक तुका सर्गाक कनेक्ट करचीं जावन आसात जायते थंयसर फोटकिरे प्रवादी फोटकिरे थंयसर आपोस्तल थंयसर पवित्र बायबल उपयोग करून थंयसर संवसाराच्या संगतीक कनेक्ट करून जायत्या जाणांक थंयसर संवसाराच्या पाळण्यांत थंयसर पयशांच्या थंयसर तें पाळण्यांत आशिर्वादांच्या थंयसर दिश्टीन थंयसर पाळण्यांत घालून दवरतात जणां अविश्वासान भरले वरवीं आध्यात्मीक रितीन वाडावळ नातले वरवीं स्वताची वळख थंयसर नातले वरवीं
तसल्या एका पाळण्यांत रावून थंयच कुशी बघून आसात. जेजू खातीर कितेंच करूंक जायना. तसले व्यर्थ जिणी जायतीं जाणां जिवन आसात. आमचे थंय कोणी तशें पाड जावन वचूं नजो. आमी त्या पाळण्यांतून भायर येयचे. आमी पाळण्यांत आसले तितलें आमी सलानाव. आमी पाळण्यांतून भायर आयल्यार खंडीत आमकां सोलूंक साध्य जाता. तवळ देवाचो हात आमकां चलयता. यू कॅन एक्सपिरियन्स द हँड ऑफ द फादर वेन यू कम आउट ऑफ क्रेडल. As long as you are in that cradle, you cannot experience the hand of daddy. तुका बापाचें थंयसर हजारपण तुका अनुभव करूंक जायना. जेजू क्रिस्ताचें हजारपणी तुका अनुभव करूंक जायना. खंयचें क्रेडल, कम्फर्ट म्हणलें क्रेडल, कम्फर्ट म्हणलें पाडलें, सुखाचें जिवीत, आशिर्वादाचें जिवीत, सोडवणेचें जिवीत, बरें आराम जीवन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां आराम जाय. आमचे आराम नीज आराम खंय मेळटा गोतागी, आमचे भलायकी खंय मेळटा गोतागी. जेजू क्रिस्त थंय मात्र ताचे थंय आसचो कम्फर्ट ह्या संवसारांत खंय मेळना आमकां. त्या कम्फर्टाचे पावर कितें गोतागी, इट इज मोर दॅन द पावर ऑफ डेथ. जेजू क्रिस्त थंय आसचो कम्फर्ट पावर खंयचें म्हळ्यार तें बियॉन्ड डेथ. डेथ कॅनॉट कॉम्प्रिहेंड इट. देखून जेजू क्रिस्ता थंय कोण सकट कम्फर्टेबल आसात गी, ती मरूंक तयार आसतात. ती थंयसर दुरसोणें आयकूंक तयार जातात. तांकां घरांतून भायर गेल्यार थंयसर आरामसे ती आसतात. आमकां घरांतून भायर गेल्यार, आमकां गांवांतून भायर गेल्यार, इगर्जीतून भायर गेल्यार, खंय तो आमकां बहिश्कार घाल्यार आमकां कोणी ना म्हणून आमकां बेन दिसता. कित्याक म्हळ्यार आमकां पातयणी ना. आमचें घर हांगा न्ही बगर बाप, सर्गीचो बाप म्हाका उखलून धरता. त्या दीस थंय जल्मातून कुड्डो आसल्याक लोटून गेलें. थंयसर जेजून उबारलें गी ताका उबारलें. त्या दीस लोटुल्लें कोणें? फारिजायांनी धर्मशास्त्रांनी त्या कुड्ड्याक थंयसर लोटुल्लें. कित्याक लोटुल्लें? जेजू क्रिस्ताक ताणें पळयल्ल्या खातीर, जेजू क्रिस्ताक पातयल्ल्याक. जर तर जेजू क्रिस्ताक तूं पातयेवन पळोवन त्या जेजू खातीर जियेत आसतना फारिजेवान बरी आसचे, ते क्रिस्तांव तुका लोटून घालतात. धर्मशास्त्रां बरी आसचे, क्रिस्तांव थंयसर तुका लोटून घालतात. धवळ भियेनाका. इमिडिएट टेलिग्राम येता थंयसर जेजू क्रिस्ताक. तक्षण जेजू क्रिस्त तुका भेटूंक येता, हांव आसां तुज्या सांगाता म्हणून. तसली पातयणी आमचे थंय आसाचे, तसलें कॉन्फिडन्स आमकां आसाचें. आमी पाळण्यांत आसले वरवीं आमची सकड मागणी पाळण्याची थंयसर मागणी जाल्ल्या वरवीं फाटल्या हप्त्यान चलयलें, मुखल्या हप्त्यान ती चलयताय म्हणल्या त्या मागण्या वरवीं आमी थंयच कुडीच्या सैमांत, त्यात एका आदांच्या सैमांत सांगात एक हालेलुया प्रेज द लॉर्ड अन्य भाशा थंय सकड आसा. दुसरें कितेंच ना. कशें आसा म्हळ्यार तशींत आमी आसा. तुमकांत भोगता वय न्ही, हांव तशींत आसा न्ही. आमच्या विशयान सांगचें, दुसऱ्या कोणाच्या विशयान न्ही. दुसऱ्या कोणाच्या विशयान सांगून कितेंच प्रयोजन ना. देखून आमकांच सांगून आसा म्हणून कोणीय बेजार करची गरज ना. पूण आमकांच सांगून आसा. बेजार करून कितेंच प्रयोजन ना. आमकांत जावन आसा. टेक इट इन टू युअर हार्ट अँड रिपेंट. पळया थंयसर क्रिस्त सांगता, जर तुमी जीवन जाल्यार तर सर्गींचे वस्तू तुमी यात्रे घ्या. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. खंय जेजू क्रिस्त खंय बसला? खंयच्या चर्चान बसला? खंय तपास करन खंयच्या इगर्जीन ती बसून ना, बगर सरकार बसला उजव्याक, देवाच्या उजव्याक बसला म्हणटा बायबल सांगता येता. क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. खंय बसून आसा? सर्गार. थंय जेजू क्रिस्त थंय हांव बाबार्थ दवरून पुनर्जीवन जाल्ल्या वेळार हांव खंय आसा? तर हांव सर्गाकच आसा. देवान सर्गीन दवरला. थंय सर्गार बसल्या उपरांत सकयल पळयता म्हळ्यार आमी आनीकी ह्या पाळण्यांत आसची क्रिस्तांव जावन आसा. आमच्या सांगात आसची खंय पळोवन दीत परवा ना. सांगात आसच्यांक कोणायकी पळयनाकात, जेजूक पळया. बावार्थाचें मूळ जावन आसच्या
आमच्या ते बावार्थ उत्पन्न करच्या आणि ते पूर्ण करच्या त्या जेजू क्रिस्ताक मात्र मात्र पळोवन हांवें चलाचें. जेजू कसो जियेलो, जेजू कसो चल्लो, ह्या परिस्थितीन जेजू क्रिस्तान कितें केलें, जेजू क्रिस्तान कसो थंयसर जियेलो, जेजू क्रिस्तान कसो तीर्मान केलो, जेजू क्रिस्तान कशें तें मेट काडलें. हर एका परिस्थितींत जेजूक पळोवन आमी जियेत आसतना अखेरीक आमी खंयच्या निरीक्षण जिवन आसा थंय आमी रीच जाता, त्या डेस्टिनेशनाक आमी पावता. सगळ्यांनी आमी थंय पावचे, सर्गींच्या राजाक वचून पावचे, तीच देवाची खुशी जावन आसा. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस. ह्या घडी आमच्या लागीं उलयल्ल्या सुम्या तुका जावं.